आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। स्वताच्या भलायकेची कुयदाद घेवन दुयेंसा पासत पयस रावप जण एकल्याच्या हातान आसा। आतां डायलिसीस, गोडेमूत, मानसीक विकार तशेंच हेर दुयेंसांचें प्रमाण वाडलां। हे सगळें स्वताच्या भलायके कडेन आडनदर केल्ल्यान जालां अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। संवसारीक होमिओपॅथी दिसाच्या कार्यावळींत ते उलयताले। द प्रिव्हेंटिव्ह हेल्थ केअर अँड प्रिव्हेंटिव्ह हेल्थ चेकअप हाजेर भर दिवपाची गरज आसा. म्हणजे द गव्हर्नमेंट इज ऑल्सो कमिंग इन द प्रिव्हेंटिव्ह हेल्थ केअर इन बिग वे. म्हणजे ओनली बाय टेकिंग द आयुर्वेदा एज अ फोकस ऑन द सेम लाइन you people can think being a homeopathy as a focus, and we can think in the preventive health care because you have the specialization in the homeopathy also in the preventive health care. आणि ही पद्धत आणि ही सिस्टम जी आसा पळय न्ही, आमी म्हणटा आमी रुटीन हेल्थ क्लिनीक घालिना, कोण बरो ना जाल्यार आमच्याकडे येवचो न्ही, बरो ना जावचोच न्ही म्हणून आमच्याकडे येवचो। गोंयान बेगीनूच आयुष खातें स्थापन करतले अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिली। ही कार्यावळ सांकळे रवींद्र भवनात गोवा होमिओपॅथी कावन्सिल आणि गोवा कामाक्षी देवी होमिओपॅथी महाविद्यालयाच्या जोड पालवान घडोवन हाडिल्ली। गोंय काजू महोत्सवान गोवा डिपॉझिट रिफंड स्कीम ही कोयराचो विलो लावपा खातीरची यंत्रणा सध्या सगळ्यांचें आकर्शण थारल्या। कोयर माखणान घालो काय पयशे मेळटात हें पळोवन बऱ्याचशा जाणांनी हे विशीं उत्सुकता दाखयल्या। महोत्सवाच्या परिसरांत थाटिल्ले ह्या दालनान कोयराचो विलो कितल्या सोप्या पद्दतीन जावंक शकता आनी तातूंतल्यान पयशे तर मेळटाच, तेच बरोबर पर्यावरण लेगीत नितळ उरता म्हूण ह्या दालनाक भेट दिल्ल्या लोकांनी ह्या वेळार उलयतना प्रतिक्रिया दिल्या। गोंय सरकाराचे पर्यावरण आनी हवामान बदल खातें DRS ही यंत्रणा चालीक लावपाचें आसा। पयल्या पावण्यार सुरवेक गोंयची शारां गांवगिऱ्या वाठारांत मेळून 300 मायज DRS माखणां चालीक लावपाचो प्रस्ताव सध्या सरकारान दवरला। काजू महोत्सवान सध्या DRSची 2 माखणां कोयराचो विलो कसो लायतले तांची प्रात्यक्षिकां दाखोवपाक स्थापन केल्यात। हे खेरीज हँडहेल्ड माखणांचो लेगीत ह्या दालनांत आस्पाव आसा। कोयर माखणान घालो काय 5 मिनटां भितर कोयराची वर्गवारी केल्या मोला प्रमाण पयशे थेट कोयराचो विलो लावपाक आयिल्ल्या मनशाच्या UPI खात्यार जमा जाता। सध्या संवसारभर सेंद्रीय शेती उत्पादनांची मागणी वाडत आसा। गोंयांतले 80 ते 90% काजू उत्पादन सेंद्रीय पद्दतीन जाता। हातूंत कसलेच रसायन वापरनात। उत्पादकांनी हे संदीचो फायदो करून घेवचो असो उलो सेंद्रीय काजू उत्पादक आग्नेल बारेट हांणी मारला। शेनवारा काजू महोत्सवान जाल्ल्या तांत्रीक चर्चा सत्रांत ते उलयताले। ह्या वेळार शास्त्रज्ञ डॉ. AR देसाय, काजू उत्पादक विंदेश शिरोडकार, गोंय शेती महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉ. सुरेश कुंकळकार हाजीर आशिल्ले। फाटल्या कांय वर्सांत संवसारभर कॅन्सरा सारकिल्ल्या असंसर्गजन्य दुयेंसां वाडत आसा। पिकांत रासायनीक साऱ्यांचो चड वापर जाल्ल्यान अशें जावं येता। निरोगी जिणे पद्दतीक आनी पोशक अन्नधान्याक संवसारभर प्राधान्य दितात। गोंयांतल्या सेंद्रीय काजू शेतकारांनी हाचो लाव घेवचो। तांणी आपल्या सेंद्रीय काजूची योग्य पद्दतीन मार्केटिंग केल्यार तांकां अर्थीक फायदो मेळटलो अशें बारेट हांणी सांगलें। सरकारान सेंद्रीय शेती कडेन वचपा खातीर धोरण तयार करची, सेंद्रीय उत्पादनाक चड दर मेळपाक जाय अशें डॉ. सुरेश कुंकळकार हांणी सांगलें। गोंयांत पेट्रोल, डिझेल आनी LPGची उपलब्धता सद्याची मागणी पुराय करपाक फावो ती आशिल्ल्याची पुष्टी राज्यांतल्या तेल विपणन कंपन्यांनी केल्या। भौशीक क्षेत्रांतल्या तेल विपणन कंपन्यांचे राज्यस्तरीय समन्वयक मधुरेंद्र के पांडे हांणी ही माहिती दिली। शेनवारा पणजेंतलें चडांत चड तापमान 33.9 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस इतलें नोंद जालें। मुरगांवां चडांत चड तापमान 34.9 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस इतलें आशिल्लें। राज्यांत आज चडांत चड तापमान 34 ते 35 डिग्री सेल्सियस, उण्यांत उणें तापमान 24 ते 25 डिग्री सेल्सियस आसपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या। 69वे राष्ट्रीय शालेय खेळां सर्ती खातीर गोंय राज्याचो अंडर-17 चले आनी अंडर-17 चलयांचो क्रिकेट पंगड निवडपा खातीर खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान निवड चांचणेचें आयोजन केलां। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांज वेळा 7 वर्सां।